येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सध्या आमी पाळये बागान आहा. तर हांगासर जेन्ना पावले तेन्ना हांगा बरयलेलें आसलें वन्स अगेन डॉक्टर इन 27. तर तेच्या ऑपोजीट जर पळयलें आमी तर हांगासर प्रोटेस्टर बसलेले आसा, सेजा रिसोर्स लिमिटेड, ज्या पद्दतीन इन्फॉर्मेशन मेळिल्ली आसा. ऑलमोस्ट 9 months जाले प्रोटेस्ट करता, हिंकां कामा वयले काडलेले आसा. ऑलमोस्ट 84 लेबर्स आसा. आता कितें प्रकरण आहा तेजेर नजर दिवपाची गरज आसा. प्रामुख्यान हेजेर लक्ष दिवंक जाय, कित्याक आयज गेल्या म्हयन्याच्या 6 तारखेच्यान आमी हांगा बसल्या. जवळ जवळ आयज आमकां 40 दीस जायत येयले हांगा बसले आमी, पूण हेतूर सोल्युशन कांयच येना. आनी ही इतलीच आशा धरता की आमी खंयचे भायले न्हू, आमी ते दोतोराचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीचे मनीस, तेन्ना दोतोरांनी आमचेर अन्याय करचो न्हू. कितें आहा ते आमकां आमचें काम आमकां मेळोवन दिवचें. हेज्या व्यतिरिक्त आमी कांय मागना, फक्त जाय तें आमकां काम. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी सीएम आमकां लावला, पूण आमकां तसो सीएमाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसून आमी हे पळय रस्त्यार बसचे पडले आमकां. तेन्ना दोतोरान हेतूर जाता तितले बेगीन लक्ष घालून सोल्युशन काडपाचें. आनी सर तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव दशरथ धामेकर. कितें प्रकरण कितें म्हणून? आनी हांगासर मुख्यमंत्र्याचो फोटो लायला, वन्स अगेन डॉक्टर इन 27, आनी तुमी आज 26 कितें प्रोटेस्ट चलता, कितें प्रकरण कितें? तो प्रॉब्लेम म्हटल्यार की सेजारीस लिमिटेड ही कंपनी जी आसा, हे कंपनीचे आमी एम्प्लॉईज जाल्ले, परमनंट एम्प्लॉईज जातले. आनी 2025 जुलय हे आमकां ह्या दिसा आमकां कंपनीन की आपलो बिजनेस स्टॉप आसा, आपले कडेन फंड हे ना, आमचो आपले कडेन लीज ना, मायानीचे लीज ना, आनी आपले कडेन आतां सगळें काम बंद आसा. ह्या कारणान आमी तुमकां रिट्रेन करता म्हणून आमकां जुलय 26 तारखे आमकां कंपनी रिट्रेन केले आनी घरा बसयले. आनी सेम कंपनीन सेजारीस लिमिटेड आतां हालींच हांगा पाळये 4 महिन्याचेर डम ऑक्शन घेतला. म्हणजे 58,46,60,000 हेजेर ती पावणी पायिल्ली आसा. डम ऑक्शन ओर मायनींग ओर. आमचें मागणें कितें आसलें की आमकां जर तुमी कांय काम ना कांय ना म्हणून घरा जर बसयला, तर दुसरे कडेन तुमी ज्या जाग्यार काम स्टार्ट करता त्या थंय आमकां आमचो जॉब आमचो सेफ जावचो, म्हणजे आमकां थंय काम मेळचें. आनी आतां आमी हें काम मेळपाक लागून आमी प्रोटेस्टाक बसता. हेच्या पयलीं आमी सीएमा कडेन गेली 4 वर्सांनी फावटी मारीत आसले. ते बिफोर रिटायरमेंट जावच्या पयलीं आमी सीएमा कडेन 4 वर्सां फावटी मारीत आसले की दोतोर आमी कोर्टान आमचे रिटायरमेंट चालू आसा, स्टे ऑर्डर आहा. आनी ती स्टे ऑर्डर कितें जायत ती आमकां कळना. एक टायम बरें जालें जाल्यार वायटूय जावंक शकता. हेका लागून बरें कितें जावचें म्हणून दोतोरा कडेन फावटी मारीत आसले. आनी फावटी मारून सुद्दां शेवटी आमी रिट्रेंचूच जाले. आतां आमचो पोटाचो प्रश्न आहा, बायल आहा, भुरगीं आहा, घरा कडेन सगळो संवसार उद्ध्वस्त जाल्लेलो आहा की खातलो जितलो लोकांचें कांय ना. आनी आतां मायनींग जे चालू करता ते आमकां दिसता की ही आतां कंपनी ओनर सेजारीस मायन चालू करता, ही कामगारांक लागून चालू करता काय आनी कोणाच्या भवितऱ्यान चालू करता तें आमकां कळना. की आमकां मेन म्हटल्यार काम जाय. आनी आतां हालीं आमचे कडेन आमची आतां प्रोटेस्टाक बसलेल्याक आमचे कलेक्टरान मिटींग जाली, सीएम दोतोर आहा ते कडेन मिटींग जाली, पूण आमकां हितून तर कांयच तो सहारा मेळ्ळो ना. म्हणजे आनी आतां आमी इतले हांगा बसता पूण हांगासर कोण पॉलिटिक्स कोण हांगासर बाबा तुमी कित्याक बसता, प्रॉब्लेम कित्याक, हेजेरूय कोण आमचे कडेन येवन उलयल्ले ना. की हांव मागता की अजून पासून सीएमाच्या हातीन आसा, हे म्हाका दिसता सीएमाच्या हातीन आसा. दोतोरान केन्नाय केल्यार हे केन्नाय बरें जावंक शकता. आनी हेची जबाबदारी घेवन दोतोरान बरें करचें. आनी आमकां सर्वीस आहा पळय आमची पयलींची, ते सर्वीस आमकां सोडोवचें आनी जशें आसलें तशें आमचें काम चालू करचें. देव बरें. टोटल कितके वर्कर्स आहा तुमचे? टोटल आमचे 80 आतां एट प्रेझेंट 83 वर्कर आहा. 2025 टील डेट ऑलमोस्ट आतां 1 वर्स जायत येयले. आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्या म्हणटा तुमी, हय. आजून तेणी कितेंच रिस्पॉन्स दिवंक ना? रिस्पॉन्स दिवंक ना. म्हणजे तो पॉझिटीव उलयतालो. आमी जेन्ना दोतोरा कडेन वयताले दोतोर पॉझिटीव उलयतालो, पूण कंपनी एक्शन कंपनी भितर काय आमकां सपोर्ट करिना अशें दिसतालें. दोतोर पॉझिटीव उलयतालो. दोतोरान आतां हे ओर सुद्दां घेतला. त्या ओरा बद्दल जेन्ना आमची बैठक जाल्ली, सीओ आसलो एक कंपनी अधिकारी आनी आमचो लिडर आसलो, आमची बैठक जाली तेन्ना दोतोरान तांकां सांगलेलें की कंपनी अधिकाऱ्याक हो जो ओर आसा तो सुर्ला प्लांट आनी सुर्ला जेटी व्हर,
सुल्ला प्लांट आणि सुल्ला जेटी वर कनेक्टेड टू आमचे ते हे आसले आमचे युनिट आहा कनेक्टेड सुल्ला प्लांट आणि सुल्ला जेटी. तर त्या प्लांट जेटी थंय पावडर घालता जाल्यार ह्या वर्करांक काम मेळटलें आनी तेंचो प्रॉब्लेम जाला पळय तो सुट्टलो घरगुती प्रॉब्लेम कितें आहा तो. पूण दोतोर तेंचे कडेन इतलो पॉझिटिव्ह उलोवन सुद्दां कंपनीन हेजेर एक्शन कांयच घेवंक ना. कंपनीन दुसरे कडेन डायवर्ट केलें की हो जो वयर आहा तो सुल्लाच्यान तो डायरेक्ट आमोण्या व्हरता. म्हणटकूच आमकां थंय काम मेळना. पूण दोतोर पॉझिटिव्ह उलयता आनी कंपनी ते हें करिना एक्टिवेट व्हेरीफाय काय करूंक पळयनाका काय कळना आमकां प्रॉब्लेम कितें आहा तो मदीं. तुमचो आमदार कोण हांगा? तो प्रमोद सावंत. डॉक्टर प्रमोद सावंतूच आमदार हा? हा. गोंयचो सीएम तो. सीएम आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी सीएम आमकां लावला पूण आमकां तसो सीएमाची कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसून आमी हे पळय रस्त्यार बसचे पडले आमकां. तेन्ना दोतोरान हेतूर जाता तितले बेगीन लक्ष घालून सोल्युशन काडपाचें आनी आमचें कितें पोटा पाण्याचो प्रश्न आहा तो सुटावो करचो. कित्याक आमची लास्ट आशा जी आसा ती दोतोर सीएमाचेरूच आसा आनी तेणी प्रामुख्यान हेजेर लक्ष दिवंक जाय. कित्याक आयज गेल्या म्हयन्याच्या 6 तारखेच्यान आमी हांगा बसल्या. जवळ जवळ आयज आमकां 40 दीस जायत येयले हांगा बसले आमी. पूण हेतूर सोल्युशन कांयच येयना. आनी ही जी कंपनी आहा ती आमकां सांगता 2 बैठकी जाल्यो तेंचे कडेन तेन्ना ते पॉझिटिव्ह आसले. तेंच्यांनी सांगलें आमकां की तुमचे कितें डिमांड आहा ते एक्झॅक्ट कितें आहा ते सारकें सांगा. आमचे मेरेन सारकें काय पावना तुमचें म्हणून. सो तेन्ना आमचे जे युनियन कमिटी मेंबर आहा ते तेंचे कडेन बसले आनी तेन्ना तांकां ऑप्शन दिलें मॅनेजमेंटान की तुमी एक कितें तें निवडा. जर तुमकां काम जाय जाल्यार कामाच्या बद्दल उलया आनी जर तुमकां फूल एंड फायनल सेटलमेंट करपाक जाय जाल्यार ते एक कितें तें तुमकां मेळटलें म्हणून सांगलें. आनी हे कितें विशय आमचे आहा ते तुमी तुमच्या स्टाफा कडेन मांडा. तेंचे कितें रिस्पॉन्स येता तो आमकां सांगा म्हणून सांगलें तेंच्यांनी. सो तेज्या उपरांत आमच्या स्टाफाची मिटींग जाली आनी स्टाफाचें डिसिजन अशें जालें की मेजॉरिटीन स्टाफ जवळ जवळ 95% स्टाफान कामूच जाय म्हणून सगळे एका पेपराचेर सायनी करून दिले. आमचो मिटिंगेचो रजिस्टर बूक आसता तेजेर. आनी तेज्या उपरांत परत मॅनेजमेंटा कडेन मिटींग जाली तेंची आनी मिटींग जावन ते सोंपोवन परत येताले अर्दे वाटेक आमचे विशय कितें आहा ते मांडून. तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की तुमचे विशय बरे आसा आमकां ऑलमोस्ट आमचे एग्री आसा जावं तुमचे फुलफील जावंक शकता म्हणून सांगलें. आनी परत नेक्स्ट मिटींग दवरली तेंच्यांनी आनी ते मिटींगेक गेले तेन्ना तेंचो एक जो अधिकारी आहा तो म्हणूंक लागलो हेज्या फुडें तुमकां काम मेळ्ळें जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टाचेरूच काम मेळटलें. आसले तशें तुमकां काम आमी दिवंक शकना आनी आमी दिवचेच ना. हे जेन्ना आमी सीएमाच्या फुड्यान वयता आनी हे कंपनीचे अधिकारी सीएमाच्या फुड्यान आसता तेन्ना सीएमूय तांकां जायते फावटी सांगला की तुमकां हांकां कामाक घेवचें पडटलें. आनी त्या टायमार ते तांकां कांयच सांगना. थंयच्यान भायर सरता आनी भायर सरल्या उपरांत मागीर ते नाका जाल्ली असले स्टेटमेंट दिता की तुमकां कामूच मेळचें ना. की अशें दिसता की तांकां सीएमाचो भंय ना आनी कोणाचोच भंय ना. आनी सीएमाचो जर भंय ना जाल्यार ही कंपनी हांगा गांवांत आमच्या चालू दवरून कांय फायदोय ना. कित्याक आमकां गांवच्या लोकांक जर काम मेळना आनी ही कंपनी आपणाक जाय तशी मनमानी करता जाल्यार सीएम सरान हेजेर लक्ष घालून एक तरी आमकां कामाक घेवंक लावचें. नाल्यार ती कंपनी बंद उरली म्हणून आमकां कांय फरक पडना. कित्याक आमचो मेन मुद्दो तो पोटाचो. आमी तेंचे कडेन फुकट कांय मागना. आमकां कामाक घेया आनी कामाक घेवन आमी आसलें तशें काम करून आमचें पोट भरूंक सोदता. आनी हो जो माल आतां तेंच्यांनी चौगुले मायनी घेतलेलो आसा ऑक्शनाक तो माल ते आमचो जो युनीट पयलीं सुर्ला गांवांत युनीट आसलो जो प्लांट आसलो जेटी आसली त्या जाग्यार ना व्हरता ते आमोण्या प्लांटाक व्हरूंक सोदता. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केली जर तुमी तो आमोण्या व्हरता जाल्यार आमोण्या आमकां काम दिया आनी जर आमकां तुमी आमोण्या जावं आनी दुसऱ्या युनिटाक काम दिवचें ना आसलें तशें जाल्यार सुर्ला माल हाडा आनी आमकां काम दिया म्हणून सांगलें. ना जाल्यार आमी तो माल व्हरूंक दिवचें ना म्हणून हें ठाम सांगलां. आनी हेच्यान फुडें आमचें हेंच मत आसतलें. तेन्ना जाता तितल्या बेगीन हो प्रश्न सुटावो जाल्यार आमच्या खातीरूय बरें आनी सगळ्या लोकां खातीरूय. म्हणजे आतां इलेक्शन येवपाचें आहा. आमचेर अशी पाळी येवंक जायना की इलेक्शन त्या सायडीन चालू जातलें आनी आमी हांगा रस्त्यार बसलेले आसतले. अशें जावंक जायना. तेन्ना सीएमान लक्ष घालून आमच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न आहा तो सुटावो करचो बेगीनच्या बेगीन. तुम्ही कितकी वर्सां जाली ह्या कंपनीन जॉब करताले? आम्ही गेले 20-25 वर्सां जाले. थोड्यांक 30 वर्सां जाली, थोड्यांक 25 वर्सां जाली, थोड्यांक 20 वर्सां जाली काम करता ह्या कंपनीन सेजार एसोसिएट लिमिटेडान. थोडे नवे भुरगे 10-15 वर्सां जाले काम करता ह्या कंपनीन काम केल्ले. आतां 20-25 वर्सां 30 वर्सां जाल्ले आसा पळय सगळे जाण कामगार आमचे आहा काम करता ह्या कंपनीन. जाल्यार आतां इतल्या वर्सां काम आमी केल्लें आहा आनी आतां आमी खंय वयतले आनी कोण काम दितलो आमकां? ह्या एजीर आमचें काम कोण दितलो आमकां?
आनी कंपनी दुसऱ्या वटेन कंपनी म्हणटा आमकां काम ना म्हणून रिट्रेच केले SRLान काम ना म्हणून रिट्रेच केले आमकां. जाल्यार आतां कंपनीन कंपनीचे सगळें काम चालू आहा. अमोणा काम चालू आसा, बिचोले काम चालू आसा, वेदांत ते म्हणटा आमी वेदांता सेजार SRL एकूच कंपनी आमकां. आनी ते म्हणटा आमचें काम कांय ना म्हणून आमकां काम रिट्रेच केल्या म्हणटा. जाल्यार कंपनीक बिचोले काम चालू आसा, आमोणा काम चालू आसा, सगळें काम चालू आसा. आमी म्हणटा आमकां खंयी काम दिया न्हू, आमी काम करता जेणे करून आमचे भुरग्या बाळांचे आतां फुडें आतां जून म्हयनो लागतलो आतां जून म्हयनो. आतां भुरग्या बाळांचे एडमिशन आहा, आमचे भुरग्या बाळांचे शिक्षण फुडें आसा. शिक्षण म्हणजे तुमकां खबर आसा शिक्षणाक कितलो खर्च जाता तो. आनी हेच्या फुडें आतां शिक्षण भुरग्यांचें चालू आसा. आमी खंयसून आतां हीच आमकां चिंता आसा कित्याक शिक्षण भुरग्यांचें कशें चलतलें. कित्याक आतां आमचो सोर्सूच कांय ना, काम ना, धंदो ना. आतां 8 म्हयने जाले सद्याक आमी काम नासतना आसा. हेच्या पयलीं 4 वर्सां जालीं आमी हाफ पेमेंटाक आसले, तेन्नाय आमची ती परिस्थिती नासली. आनी आतां तर आमची सामकीच परिस्थिती ना. 8 म्हयने जाल्ले आहा, आमकां कांयच दिवना कंपनीन. आनी खाली गेल्यार दुसरे वटेन ह्या कंपनीन चौगुलेचो पाळये युनिटाक 3 लाख टन माल घेतलेलो आसा गव्हर्मेंटा कडसून. ते आतां आमोणा व्हरपाक सोदता. आमी म्हणटा आमकां काम दिया न्हू खंय तरी, आमी जेणे करून आमचें पोट चलतलें, भुरग्या बाळांचें शिक्षण जातलें, फुडलें आमचें कितें तें भवितव्य आसा न्हू, फ्युचर आहा भुरग्या बाळांचो. आमकां काम तरी खंय आमकां दिया म्हणून आमी तेंच मागता. आमी कंपनी कडेन मागता काम दिया आनी सरकारानूय हेचेर लक्ष घालचें. खरेंच आमची परिस्थिती खूब बिकट जाल्ली आहा. आमचे कडेन कितें आसलेलें नासलेलें आमी सगळेंच हें करून बसलेले. आमचे LIC आसलेल्यो त्यो सरेंडर केल्यो आमी. भुरग्यांच्या नांवार आमी पयशे दवरलेले. आमी म्हयन्याक तेन्ना कामाक आसलेले पळय तेन्ना भुरग्यांच्या नांवार आमी 500 रुपया आमी सायडीन काडून दवरताले बाबा तेंच्या भवितव्य. ते सुद्दां आमी भुरग्यांच्या नांवा वयले पयशे काडले. आनी अशी परिस्थिती आहा. आमचे गोल्ड लोन आमी आतां सद्याक गोल्ड लोन सुद्दां आमी दवरलेले आहा सगळे बँकेनी. सगळी परिस्थिती आमची अशी बिकट जाल्ली आसा. खरेंच आमचे कडेन आतां सद्याक त्या खातीर आमी म्हणटा कंपनी येदी व्हडली कंपनी आमकां खंय तरी काम दिवचें आनी आमचे फुडले आमची रोजी रोटी चलची हेंच हांव कंपनी कडेन मागता आनी सरकारा कडेन मागता. कितें सरकारानूय हेचेर लक्ष घालचें आनी आमकां काम मेळोवन दिवचें म्हणून हेंच मागता हांव. आनी दुसरी गजाल आमचो जो चेअरमॅन आसा अनिल अगरवाल वेदांता कंपनीचो, तो आपले जे नेट कितें इन्कम तेजे आहा तितूंतलो थोडो कितें हिस्सो आहा तो दान करता. म्हणजे तेणी सांगूनच दवरला की हे जे आपले कितें येतले तितूंतले थोडे कितें हिस्सो आहा तो आपूण एज्युकेशना खातीर जावं आनी कित्या खातीर दान करतलो म्हणून. पूण दुसरे सायडीन हे तेजेच कंपनीचे कामगार आमी एके सायडीन आमी रस्त्यार बसले आनी तेका हितुली म्हाका दिसना की तेका हितुली गजाल खबर आसली. पूण जे लो लेवलाक तेजे ऑफिसरांची कृत्या चल्ल्या तेज्या काना मेरेन मातशी ही गजाल पावोंक जाय की तेज्या कंपनीचे तेजे वर्कर आयज तेंचेर कशी पाळी येयल्या पळय ती तेज्या मातशें तुमी जावं कोणी मिडिया थ्रू तेजे मेरेन पावपाक जाय ही गजाल. इतलेंच तुमचे कडेन मागता. तुमचो डिमांड कितें आहा? आमचो डिमांड इतलोच कितें आमकां कामाक घेवचें, आमकां कामाक घेवचें इतलेंच आमचो डिमांड आसा. आमकां आसा तशें कामार घेवचें. आतां ते आसा त्या बेसिसीर आमकां कामार घेवचें. हांगासर व्हडली नोटीस मारल्या वन्स अगेन डॉक्टर इन 27. कितें सांगपाचें दिसता? चौगुल्याचे जे स्टाफ आसले पळय तांकां अशेंच रिट्रेंच केल्ले. आमकां जशें आयज आमी रस्त्यार बसले तशेंच थोड्या तेंपा पयलीं तांकांय बी कामाचे काडले, रिट्रेंच केल्ले. सो तेंच्यांनी दोतोराच्या माध्यमांतून दोतोरान तेंचें काम केल्लें आसा आनी तांकां आयज त्या कंपनीन कामाक घेतल्या आनी तेंचें काम चालू आसा. सो आमी इतलीच आशा धरता की आमी खंयचे भायले न्हू, आमी त्या दोतोराचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीचे मनीस. तेन्ना दोतोरानूय आमचेर अन्याय करचो न्हू. कितें आहा तें आमचें काम आमकां मेळोवन दिवचें. हेज्या व्यतिरिक्त आमी कांय मागना, फक्त जाय तें आमकां काम. कितके म्हटलेले तुमी लेबर्स? आमी 83 वर्कर आहा. 83 वर्कर आहा. आनी कसले कसले पोस्ट आसले भितर? तितून आमचे डंपर ऑपरेटर, सगळे व्हील लोडर ऑपरेटर, मायनिंग जे लागता पळय काम, सुपरवायझर लेवल लेबर, इलेक्ट्रिशियन आसा, मायनिंग स्किलान जे कामाक सगळे वर्कर आसा. आणि हेज्यान पयलीं अशें ना की हे शेजारचे वेदांताचे ज्या जाग्यार युनिट चलताले जशे की कर्नाटका बिचोली मायन्स, कोडली मायन्स, आमोणा ह्या सगळ्या जाग्यांचेर आमकां ते पयलीं व्हरून काम करून घेताले आमचे कडेन
आणि आयज जेन्ना आमकां काम जाय तेन्ना आमकां ते दुसऱ्या जाग्यार व्हरपाक तयार ना. ते सांगतात तुम्ही वेदांताचे वर्कर न्हू, तुम्ही SRL म्हणजे सेजार रिसोर्सीस लिमिटेड आहा तेजे वर्कर तुम्ही. आणि हेज्यान पयलीं आमकां एज्युकेशना करपाक एक वेदांता फॅमिली म्हणून सगळ्या वांगडा आमकां व्हरताले. तशेंच भायले तेंचे म्हणजे दुसऱ्या युनिटाचे वर्कर आहा ते हांगा आमच्या युनिटाक घेवन ते आमच्या वांगडा मेळून काम करताले. पण आयज जेन्ना आमचेर जे कामाचे संकट येयला, काम ना आमकां, तेन्ना ते आमकां दुसऱ्या युनिटान व्हरून काम दिवंक सोदिना. आमचे कामगारांचेर अन्याय करता असं कंपनी आमचेर अन्याय करता अशें दिसता आमकां. कित्याक एक वटेन काम चालू आसा आनी बिचोले काम चालू आसा, आमोणा काम चालू आसा, सगळें काम चालू आसा आनी आमकां ते कंपनीन कामाचे काम ना म्हणून अशें हे करून दवरलेले आसा. आणि दुसऱ्या जाग्यार कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम तेंची चलता, त्या जाग्यार हजारांनी वर्कर ते कॉन्ट्रॅक्ट अंडर कामाक घेतल्या. आमी फक्त तांकां इतलीच रिक्वेस्ट केल्ली की आमी तुमचेच वर्कर, आमकां थंय खंय तरी काम दिया. कसले आमी होच जॉब जाय तोच जॉब जाय म्हणून केन्नाच तेंचे कडेन डिमांड करूंक ना. आनी इतले वर्सां 20-25 वर्सां जाले, 20-25 वर्सां थोडे 30 वर्सां वर्कर काम केल्ले आसा कंपनी कडेन. आतां कंपनीचे मॅनेजमेंट आहा पळय, ते मॅनेजमेंट आतां कितें करता, कामाक लागून हे वेदांता ते SRL करता जाल्यार तो मॅनेजमेंट तोच सगळें हँडल करता. म्हाका दिसता हे मॅनेजमेंटान असली भाशा उलोवपाची न्हू, हे वेदांता हे SRL हे SMCL करपाचें ना. कारण कित्याक प्रत्येक फावटी जेन्ना मिटींग हँडल आसता तेन्ना सेम मॅनेजमेंट सगळ्यांक फॉलो करता. जाल्यार जेन्ना ज्या ज्या जाग्यार काम जाता पळय तेन्ना आनी ते कंपनीच सांगताले की आमी ऑल आवर फॅमिली मेंबर्स जाल्यार तेंच्यानी ही भाशा उलोवप न्हू अशें दिसता. आता ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें, घर कशें चलता तुमचें? गोंयच्या CMन एकदा तरी विचारलें हेच्या बद्दल? आमी दोतोराक ही परफेक्ट स्टोरी आमी सांगलेली. दोतोर आमची भुरगीं बारीक आहा, कोणाची 4 वर्सांची भुरगीं आहा, 2 वर्सांची भुरगीं आहा. यो हांगा येवन सांग, हांगा फुडें येवन सांग. आमी दोतोर ह्या भुरग्यांचो प्रश्न सांगलेलो. थोडे दोतोर म्हटल्यार आतां हालींच लग्न जाल्लेले आहा, थोड्यांची भुरगीं 1-2 वर्सांची भुरगीं आहा, कोणी 4 वर्सांची भुरगीं आहा. आनी तेन्ना आतां अशेंच आमकां ह्या वयात ह्या कामाचेर काडून उडयले जाल्यार आमची परिस्थिती सगळी उद्ध्वस्त जावन पडटली. ही आमी दोतोराक अपॉयंटमेंट डेट मागोवन घेवन ताका आमी परफेक्ट स्टोरी सगळी सांगलेली. इतले जावन सुद्दां आमकां कंपनी रिट्रेंच केले. वयर ते प्लस तितून कोर्टाक स्टे ऑर्डर आसली आनी स्टे ऑर्डरीचे बॉम्बे हायकोर्टाक स्टे ऑर्डर आसतना तेजे जजमेंट येवच्या पयलींच ही कंपनी नोटीस लायली रिट्रेंचमेंट म्हणून. आतां लावंक मेळटा काय ना मेळटा आनी कंपनी कितें केला तें कंपनीकूच खबर आहा. पूण आमी जेन्ना स्टेटमेंट काडलो एडवोकेटार तेन्ना तशें स्टे आसतना रिट्रेंचमेंट करपाक मेळना. आतां कंपनीन आमकां कित्याक लागून अशें त्रासान घातल्या आनी ते दोतोराचे कित्याक आयकना आनी तेंचो कितें खेळ चल्ला मदीं. आतां ते मायनींग चालू करता ते पब्लिकाच्या जे सरावंडींग लोक आहा तांकां बेनिफीट मेळपाक जाय म्हणून तेंचे चालू करता आनी कोणाची पोटां भरपाक चालू करता तें आमकांय कळना. तुमकां सॅलरी बीन अशी कितकी आहली? पयली सॅलरी म्हणा हाफ सॅलरी आसली. गेली 4 वर्सां आमकां हाफ सॅलरी दिताले. हाफ कित्याक? हा म्हणजे काम काम बंद ना असले. काम बंद असले, थोडे काम असले. जितके मनीस जाय पडटाले कामाक तितक्यांकूच ते कामाक आपयताले आनी तांकां फूल सॅलरी दिताले. पण आमचे जे 84 वर्कर असले तितूंतले फक्त एक अशे कशे 10-15 वर्कर कामाक आसताले, बाकीचे सगळे घराच आसताले. हांगाच्यान कितके पयस कंपनी आहा तुमची? हांगाच्यान 3-4 किलोमिटर आहा. थंय जे लीज आसले ते तेंचे कडेन ना. आतां पूण आमचो प्लांट आहा. प्लांट हे 4-5 किलोमिटर एरिये भितरूच आसा. प्लांट आसा, आमची जेटी आसा, गॅरेज आसा, ऑफिस आसा, मेन ऑफिस. इतके पयस कित्याक बसल्यात? थंय वचून कित्याक बसोंक ना? कारण की जो माल ऑक्शनाक घेतला तो हांगासर आसा चौगुल्याच्या मायनीर. कंपनी हांगासर माल आतां ऑक्शनाक घेतला आनी ते हांगा चालू करपाचो प्रोसेस तेंच्यांनी व्हरपाचो प्रोसेस चालू केल्लो. तेन्ना आमी हांगा येवन तेंचो माल हाडयलो. फूल दीस आमी आमच्या बायलां भुरग्यांक घेवन सगळ्यांक घेवन हांगा आसले. रातचे 9:30 मेरेन आमी हांगा आसले आनी रातचे 9:30 तेन्ना तांकां जी कोणी तरी सांगलें की तो माल खाली करा म्हणून तेन्ना ते माल खाली केले, गाडयो हांगासून गेल्यो. तेज्या उपरांत अजून ते येवंक ना. पण मदीं मदीं आमकां अशें कॉल येता की आयज चालू जातलो, फाल्यां चालू जातलो. ताका लागून आमी हांगा डेलीच येवन बसता. सगळ्यांक येवन बसोंक हांगा पॉसिबल जायना. पोटेपणाचो कसो तरी दिसावड्याक खंय तरी कित्याक वचोंक जाय आनी आपलें घर चलोवंक जाय. हेका लागून आमी सगळे बसोंक शकना. तरी आमचे कडेन जाता तितके आमी 84रांचे हांगा आमी डेली अशे एक 25, 30, 40, 50 अशें येवन हांगासर बसता, डेली आसता. पूण आमी हांगा बसून आमचें पोट कशें चलतलें हेजेर मातसो दोतोरान विचार करचो आनी हे मॅनेजमेंटानूय विचार करचो. जर तुमचे डिमांड फुलफील जावंक ना 27 इलेक्शनाच्या पयलीं तुमचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो?
तेजेर विचार करतले. ओके, थँक्यू. तुमी पळयताले लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. सध्या हांगासर ऑलमोस्ट 1 वर्स जायत येयलेलें आसा. 9 मंथ्स जाले आसतले न्ही तुमी बसले हांगा? ना 40 दीस. बसण्यात 40 दीस. गेल्या महिन्याच्या 6 तारखेक बसलेले आमी. गेल्या महिन्याच्या 6 तारखेक. 6 तारखेक. आता हो इशू केन्नाच्यान चालू जालोलो? त्याच्यान पयलीं केस कोर्टाक आसली, स्टे आसली. 8 महिने जाले न्ही. हय हय. टील डेट तुमकां सॅलरी येयल्या? ना ना सॅलरी येवंक ना, पूण हांगा बसलेल्याक आमकां आता हांगा बसलेल्या कितके दीस जाले? 40 दीस जाले. 40 डेज जाले. आणि मुख्यमंत्र्याक केन्ना सांगलेले? 4 वर्सांनी वयता. 4 वर्सां जाली. 4 वर्सां जाली मुख्यमंत्र्याक सांगून. जेन्ना लीज ऑप्शनाक काडलेली तेन्ना सुद्दां आमी ताका सांगला की ते लिजान आमकां वर्करा सकट ते लीज ऑप्शनाक जावचें अशें कितें प्रोविजन कर म्हणून सांगलेलें आमी. आता ऑलमोस्ट 8 मंथ्स जाले तर. 8 मंथ्स जाले. सॅलरी ना. आणि आता प्रोटेस्टाक बसल्या तुम्ही फक्त 40 डेज जाले. 40 डेज सुमार जाले. ओके, या. तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. सध्या आमी पाळये बागान आहा आणि सेजा रिसोर्स प्रायवेट लिमिटेड ह्या कंपनीचे लेबर आणि ऑलमोस्ट आता 9 मंथ्स जाले ते हांगासर स्ट्रगल करता फॉर जस्टिसा खातीर. आणि दुसऱ्या वाटेन जर हांगा जर पळोवपाक मेळटा तर आमकां हांगा गोंयच्या सीएमाचो फोटो दिसता. वन्स अगेन डॉक्टर इन 27. आता हे प्रकरण गोंयचो सीएम जाता तितक्या बेगीन घडयतलो काय ना तेजेर एक नजर आसा गांवच्या स्थानिकांची. तर पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं.